आम्ही असत काणकोणच्या या आमोणे गावात आणि ह्या प्रांगणात बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटीचे संस्थापक अध्यक्ष आणि गोय राज्याचे मानाधिक सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर आमचे मध्ये असतात. सर नमस्कार. नमस्कार. नमस्कार सर. येवकार तुमकां. गोय दूरदर्शनाच्या या कार्यावळीक तुमकां मना काळजांतल्यान येवकार. सर, ह्या बलराम एज्युकेशन सोसायटीच्या या प्रांगणात आणि हो भव्य दिव्य असो वाठार, या वाठारात आम्ही आसात. तुम्ही या बलराम एज्युकेशन शिक्षण संस्थेच्या संस्थापक अध्यक्ष म्हणून तुम्ही हो वावर केला आणि येदे व्हडली वास्तू उभी केल्या. हे विजन तुमकां खंयच्यान आयलें आणि सुरवातीचो काळ धरून आयज मेरेन तुम्ही कसो हो वावर फुडें व्हरत गेले? एक गजाल लक्षात घेता की हांवें म्हज्या आयुश्याच्यो म्हणजे आज पर्यंत आसा न्ही म्हणजे सगळ्या प्रकारच्यो फेजीस हांवें पळयला. म्हणजे सुरवातीचे अत्यंत कठीण दीस आणि हो वाठार म्हणजे प्रामुख्यान विचार केलो तर त्यातनी गावडोंगरी खोतीगांव सारको तो वाठार जो आसा की शिक्षणा पासून गेली कितलीशींच वर्सां वंचीत उरलो. आणि ह्या वाठारांतलो पयलो ग्रॅज्युएट म्हणजे 92 सालाक दिसांनी हांव. आनी त्यामुळे हांव म्हजें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट केलें. हांवें BPEd कंप्लीट केलें आनी श्रद्धानंद विद्यालयांत एज ए शिक्षक म्हणून जेन्ना हांव रुजू जालो आनी तातूंतल्यान हांवें म्हज्या जिवनाचे सगळ्या प्रकारच्यो फेजीस हांवें पळयल्यो. आनी आज हांव शिक्षक म्हणून हांव काम पळयता. म्हणजे हातांत 4 पयशे येता. आनी त्या दृश्टिकोणांतल्यान ह्या वाठाराचो विकास हे एक म्हाज्या तकल्यांत हांव स्वप्न पळयतालो. आनी तातूंतलो मागीर एक प्रश्न सदांच पडटालो की शिक्षणा शिवाय विकास जावपाकच शकना. आनी त्यामुळे हांव बेजिकली शिक्षक आनी त्या नात्यांतल्यान हे सगळ्या प्रकारच्यो समस्या प्रश्न घेवन हो वाठार कसो शिक्षीत जावचो, ह्या वाठारांत तरुण कसो सक्षम जावचो, मागीर ताका म्हणजे क्वॉलिटी एज्युकेशन कशें मेळचें ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव म्हणजे आदर्श युवक संघाच्या निमित्तान त्यो एक्टिविटी आमी सुरवात केल्ल्यो. आनी मागीर मागीर ते स्वप्न जे आसा आमी आमचीच एज्युकेशन सोसायटी कित्याक आसचेली हो प्रश्न आमकांय पडपाक लागलो. म्हणजे म्हाका आमच्या कार्यकर्त्यांक पडपाक लागलो. आनी बरोबर ह्या सगळ्या गजालींतल्यान विचार करता करता हांव सामाजीक क्षेत्रांत इतलो भक्कम जायत गेलो, राजकीय क्षेत्रांत पावलो आनी 2005 सालाक हांव पैंगीण मतदारसंघाचो आमदार जेन्ना जालो म्हज्या विचाराक एक मजबूत अशी बळकटी मेळ्ळी. आनी 2007 सालाक दिसांनी बलराम शिक्षण संस्था सुरवात केली. आनी 2008 सालाक दिसांनी पयलें रेजिडेन्शियल स्कूल आमी सुरू केलें. आनी ताजे उपरांत आज जो कितें आमकां दिसपडटा 7 संस्था ज्यो आसा न्ही ज्यो 15 वर्सांच्या कालखंडा भितर आमी सुरू केल्यो. आनी तातूंतल्यान पूर्ण दर्जात्मक शिक्षण दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आसा न्ही की जे प्रयत्न आसा ते आज हांग पर्यंत आमी पावल्ले आसा. सर, पण शिक्षण म्हटलें की आमी शारांत किंवा अशे विशयान तुमी ह्या इतल्या पयस आनी जंय हांगा तशें पळोवपाक गेले जाल्यार व्हडलोसो राबितो ना अशा वाठारांत तुमी कशें तुमचें हें सपन फुलयलें? न्ही कशांक म्हणजे एखादी जर सचोटी आसत जर जायत न्ही आनी जे प्रामाणीक प्रयत्न आसत जर जायत न्ही आनी एखाद्या मनशाचेर विश्वास आसत जर जायत न्ही की जंगलांक सुद्दां तूं अशा प्रकारची संस्था उबी करूंक शकता. हें अत्यंत उदाहरण आसा. कारण हें म्हाका एका दिसाक शक्य जालें ना. आदर्श युवा संघाची स्थापना जो आज पर्यंत आसा न्ही 94 वर्सां जाली आनी तो जो एकंदर प्रवास करता करता केवळ काणकोण म्हालांतच न्ही गोंयभराच्या लोकांचे म्हजेर एक दृढ विश्वास आसा. आनी ह्या म्हणजे अनेक मित्र बरी मागपी आमचे सरकारांतले लोक आसा बाकी सगळे म्हणजे त्या वेळाचेर अर्थात त्या वेळाचेर की आदले मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर आसा हे म्हजे फाटल्यान उबे आशिल्ले की ह्या सगळ्या गजाली करता आसतना येस रमेश तवडकर तूं कर म्हणजे ह्या संकल्प आसा. त्यामुळे एक जबरदस्त पकड जी आशिल्ली की एक विश्वास जो आसा न्ही सबंद जनतेचो आशिल्लो आनी त्या बळाचेरच जे आसा न्ही की बलराम शिक्षण संस्थेचें हें संकूल आनी बाकी सगळे ह्या जंगला भितर अशा तरेची म्हणजे प्रयत्न आमी करताले की शहरांतलें वातावरण जें पोल्यूट जायत गेल्लें आसा ताजो परिणाम जो आसा न्ही की आजच्या जनरेशनाचेर पडत आसा की ह्या सगळ्या गजाली पासून जे आसा न्ही जो जे गांवांतले तरुण जे आसा की आमचे सगळे जे इवन शहरांतले भुरगे आसा ताजे पासून ताका अलिप्त दवरून जे आसा न्ही ताजे योग्य प्रकारचे संस्कार जावपाक जाय ही आमची भावना आशिल्ली. सर, बलराम शिक्षण संस्था ही
आमची प्रेरणा आणि आदर्श म्हणल्यार जाता आणि तुम्ही हे स्वप्न फुडाराक मुखार व्हरत आसात. हे सगळें करता आसतना तुमकां आदर्श युवा संघाची संकल्पना कशी तुमच्या तकलेन आयली त्या वेळार? नाही, एक गजाल आमी समजून घेवपाची गरज आसा. हांव तरुण वयाक म्हणजे शाळा कॉलेज म्हणजे इवन BPED करता पर्यंत आसा की म्हजो एक पिंड म्हणजे म्हजो पिंड नॅचरल स्वभाव जो आसा न्ही, म्हणजे कश्ट करपाचें, खोरें पिकास हें सगळें घेवपाचें आसा न्ही, तें मुळता जें आसा न्ही आमचें पिंडूच न्ही तो. कश्ट करपाक कोणी सांगपाची गरज ना. म्हणजे हायर सेकंडरी पावत पर्यंत आमी कॉलेज सेक्शन पर्यंत जे आसा न्ही, वन ऑफ द बेस्ट व्हॉलंटियर म्हणजे अवॉर्ड म्हाका मेळटालो दर वर्साक. म्हणजे ताचेंच रुपांतर मागीर जर म्हाका जर ह्या म्हज्या हेच्या जे आवडत्या म्हणजे मूळ स्वभाव लागून जर म्हाका पुरस्कार अवॉर्ड मेळटा आसत जर जायत न्ही, ताजेंच कन्वर्शन समाजाच्या हिता खातीर आमी कित्याक करचें न्ही, आनी गांवच्या विकासा खातीर कित्याक करचें न्ही, गांवच्या तरुणांक लिडरशीप डेव्हलप जावपा खातीर कित्याक करचें न्ही, असो एक विचार आयलो. आनी आदर्श युवक संघाची स्थापना म्हणजे 94 सालाक जे आसा न्ही, म्हणजे अवघे सादारणचे थोडेशे चीज घेवन आमी केली. आणि ह्या म्हणजे ह्या वाठारांत जे अनेक समस्या प्रश्न दिसताले आमकां. अन्नश्रद्धे विशय आसतालो, शिक्षणाचो अभाव आसतालो, की एग्रीकल्चराक संदर्भांत आधुनीक तंत्रज्ञान जे आसा न्ही तें शेतकऱ्यांक मेळपाक जाय, शेतकऱ्या कडेन 4 पयशे येवपाक जाय, संस्कृतीचो सांबाळ करपाक जाय, हे अनेक विशय तकल्यांत येताले. आनी तातूंतल्यानच लक्षांत आयलें की ह्या सगळ्या विशयां खातीर जर ह्या वाठारांतल्या तरुणांक जागे करपा खातीर एक अशी तरुणाची एक संस्था आसपाक जाय असो प्रश्न म्हाकाय पडलो. आनी त्या प्रश्ना संदर्भांत म्हणजे तरुणांक जेन्ना जागे केलें आनी तांकांय दिसलें की करपाक जाय म्हणून 27 डिसेंबर 1994 सालाक आसा न्ही आदर्श युवक संघाची स्थापना अवघ्याशा तरुणांक घेवन ही सुरवात आमी केली त्या वेळाचेर. हातूंतल्यान तुम्ही मुखार गोकुळवेध चळवळी जाली, ही एक सामाजीक चळवळ, हाच्या संदर्भात थोडोसो उजवाड. आदर्श युवक संघाचें काम करता आसतना सुद्दां मुखेल उद्देश आशिल्लो ह्या वाठारांतली म्हणजे गांवडोळे खोतीगांव जे 90% ट्रायबल आनी हांवूय त्याच कम्युनिटी आसले कारणान आसा न्ही जे समस्या प्रश्न दिसताले आनी त्याच सुराचेर एक म्हणजे गावडा वेळीप आनी कुणबी काकुवेध अशी जी संस्था की ह्या 3 कम्युनिटीक म्हणजे ट्रायबल स्टेटस मेळचो म्हणून जी काम करताली आनी त्या वेळाचेर त्याच वेळाचेर आदर्श युवक संघाची स्थापना जाली. म्हणजे त्या असो जोडमेळ जातकच आमी आमच्या विशया भितर एक प्रायोरिटी विशय आशिल्लो तो आसा न्ही गांखोवेच्या चळवळीक आमी सहभाग घेवपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही आनी जे विशय काणकोणच्यान सुरू जाले काणकोणच्या आदर्श युवक संघाच्यान सुरू जाले आनी त्याच कालखंडाक जे आसा न्ही म्हणजे गांखोवेद चळवळीचो एक निमंत्रक म्हणून जे आसा न्ही एक मोठी जबाबदारी म्हणजे सगळ्या लोकांनी म्हाका दिली आनी ती गांखोवेद चळवळ जी आसा न्ही आमकां खबर आसा 2002 पर्यंत जी चल्ली हे सगळें आपण पळयता आनी तातूंतल्यान 2003 सालांत गावडा वेळीप आनी कुणबी ह्या 3 समाजाक आसा न्ही की एसटीचो स्टेटस मेळ्ळो आनी त्यामुळे आदर्श युवक संघाचो आनी म्हजें योगदान जे आसा न्ही त्या सगळ्या चळवळीक खूब मोठें आसा. म्हणजे 2005तल्यान आमकां ज्या भशेन तुम्ही विधानसभेन दिसले 2005तल्यान तुमचे पैंगीण मतदारसंघातल्यान तुम्ही तुमच्या राजकीय कारणा भितर तुमचो वावर सुरू जालो. ह्या वावरा बद्दल थोडीशी मेळ्ळी. आतां तुमी म्हणलें तशें 2005 सालांत जरी आमदार जालो जाल्यार 2002 सालांत हांव वास्तवीक राजकारणांत प्रवेश केला. म्हणजे पयलें इलेक्शन हांवें 2002 सालांत लढयलें आनी 2 सालांक पयल्या इलेक्शनाक हरलो. 2005 साला साकून 2005 2007 2012 आनी आतां 2022 म्हजो एक जर 22 आनी 17 ते 22 टर्म सोडले जर जायत न्ही सलग 4 वेळा आमदार म्हणून जावपाची संद मेळ्ळी. आनी अर्थांत आदले मुख्यमंत्री रक्षामंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हांच्या मार्गदर्शना खाला त्या वेळाचेर मंत्री जावपाची संद मेळ्ळी आनी आज सबंद गोंयच्या जनतेच्या कृपेंतल्यान आशिर्वादांतल्यान म्हणटा अशें आनी आज काणकोणच्या लोकांच्या जे आमचे कार्यकर्ते ताच्या आशिर्वादान आज गोंय विधानसभा सभापती पदाचेर मान म्हाका मेळिल्लो आसा आनी हें काम आसा निरंतर चालू आसा. सर तुम्ही क्रीडा मंत्री कृषी मंत्री मागीर आदिवासी कल्याण मंत्री अशी जायती मंत्रीपदां आनी ती खाची ती सगळी खाती तुम्ही चलयल्यात. जायत्यो येवजणी तुम्ही चालीक लायल्यात. आता ह्यो येवजणी चालीक लायतना गोंयची उदरगत करतना तुमचे अनुभव किंवा तुम्ही कशी प्रगती केली किंवा कशी प्रगती जावंक जाय हाच्या संदर्भात थोडेशे. एक गजाल हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की हांव म्हजे कडेन मंत्रीपद आसतना 4 मेजर पोर्टफोलियो आशिल्ले आनी हांव भाग्यवान समजतां की ह्या सगळ्या पोर्टफोलियोच्या माध्यमांतल्यान समजा उदाहरण गेलें जर जायत आदिवासी कल्याण खातें
हे मूळतः जे आसा न्ही ते शून्य वस्तीक आशिल्लें, म्हणजे ताका योजनात कांयच नाशिल्लो, स्ट्रक्चरच नाशिल्लें. हे पूर्ण स्ट्रक्चर बांदपाचें आनी आज ज्यो आदिवासी खात्याक ज्यो योजना दिश्टी पडटा त्यो म्हज्या कारकिर्दीक आमी केल्ल्यो आनी तातूंत आज जनता की त्याय वेळाचेर नांव घेताली, आजय नांव घेता आनी ही गजाल आमी लक्षांत घेता. दुसरी अत्यंत गजाल म्हत्वाची म्हणटा ती की स्पोर्ट्स आनी युथ अफेर्स खात्याक जे आसा न्ही युथ पॉलिसीच नाशिल्ली त्या वेळाचेर. म्हणजे सगळ्यांक दिसतालें हांवूय युवा चळवळींतल्यान आयिल्लो त्या वेळाचेर तुमकांय खबर आसा कित्याक सगळ्यांक दिसतालें की युथ पॉलिसीचेर त्या वेळाची युथ पॉलिसी आमी तुमी घातली आनी ती इम्प्लिमेंट केली त्या वेळाचेर. गोंयचे तरणाटे खुबशे तुमचे फाटीक लागले त्या वेळाचेर ती पयले आसा. एनिमल हजबंड्री बाबतींत जे आसा न्ही जाल्यार खूब मोठें रेवोल्युशन आमी त्या वेळाचेर त्या हातूंत केलें. एग्रीकल्चर खात्या बाबतींत तर कोणी उलोवपाकच नाका. म्हणजे आज अनेक जण सांगता की म्हजे सारको की क्रीडा एग्रीकल्चर खात्याक जो आसा न्ही मंत्री पयलें मेळना हाज्या फुडें मेळचे ना अशा प्रकारचे अभिप्राय जे लोक दिता गर्व फील जाता. त्यामुळे आज तसो तुम्ही म्हाका प्रश्न विचारलो की त्या वेळाचेर जनता ही केंद्र लक्षांक धरून जो आसा न्ही की त्या खात्याक 100% न्याय दिवपाच्या दृश्टीकोनान जो प्रयत्न केलो आनी ज्यो योजना घातल्यो की तातूंत मध्ये म्हाका हांव दिसता की जनतेन जे म्हाका अभिप्राय दिले आसा त्या प्रमाणे हांव 100% म्हाका यश मेळ्ळें. आनी आज घडीचो विचार केलो जर जायत न्ही जाल्यार जाल्यार त्यो चलपाक जाय किंवा किंबहुना तातूंत जर चुका आसत जर जायत न्ही त्यो दुरुस्ती करून जे आसा न्ही ताज्या जनतेक बरे रिजल्ट्स मेळपाक जाय अशी लोकांची अपेक्षा आसा आनी ती पुराय जावची ही म्हाजी स्वताची धारणा आसा. सर तुम्ही कृषी खात्या वतीन जो दोळे दिपकावपी असो वावर केला आणि आमचे शेत म्हणले की भात आणि आमच्या गोंयांत भात हे सामके खुबशे लोक अजून शेती करतात भाताची शेती आणि हेका तुम्ही उंचेल्या पावंड्यार व्हरून तुमकां कृषी कर्मण्य पुरस्कार असो पुरस्कारय बी 2015 फावो जालो. हो वावर तुम्ही कसो मुखार त्या वेळार व्हेलो? एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय. हांव म्हजो बापूय शेतकार आणि त्यामुळे कांय काळ जो आसा न्ही शेती संदर्भांत जे आसा न्ही शेतांक वचप आनी शेती संदर्भांतले प्रयोग बापाय कडच्यान म्हज्या आज्या कडच्यान हांवें समजून घेतले आसा. आनी नंतरच्या काळांत जे आसा न्ही शेतकारांक केल्ली ताकद दिवपा खातीर हांवें म्हजेरच प्रयोग केल्ले. बरेचशे म्हणजे शेती लागवडीचे प्रयोग केल्ले आनी तातूंत एक म्हत्वाचो प्रयोग जो आसा तो सगळ्यांत म्हत्वाचो की काणकोण तालुक्याक हायेस्ट शुगरकेन सप्लाय करपाचो आशिल्लो न्यू साखर कारखाने तो म्हज्या नांवाचेर आशिल्लो. म्हणजे अशे विविध उपक्रम करता करता आनी नंतरच्या काळांत हांव जेन्ना राजकारणाक पावलो त्या वेळाचेर गोंय सरकारची कृषी खात्याची जबाबदारी ती आपले आदले मुख्यमंत्री रक्षामंत्री मनोहरभाई पर्रीकार हांणी म्हजेर दिली आनी ती चोख निभावपाच्या दृश्टिकोनाचे प्रयत्न केले. हांव जर शेतकार हांव शेतकाराचो भुरगो म्हाका जर शेतकाराची दुख्ख संवेदना जर कळना आसत जर जायत न्ही आनी कोणाक कळची ना आनी त्या दृश्टिकोनाच्यान विविध प्रकारचे म्हणजे एक प्रकारचे त्या विशयाची जनजागृती करप नवीन योजना करप आसा तातूंत मध्ये अनेक सुदारणा करप अशा ड्रायव्ह करता करता विविध प्रयोग केलेच. तातूंत एक विशेष प्रयत्न जो आमी केलो भात शेतीमध्ये की लोक भात शेती रोयताले आनी आमकां संवय कशी आशिल्ली चोम्यांनी रोवप ती म्हणजे ती पद्दत बदलून की एक धान्य आनी एक वेत म्हणजे ताका SRI पद्दत जी म्हणटा आसा न्ही ती पद्दत शेतकऱ्याक इंट्रोड्यूस करपाच्या दृश्टिकोनाचा प्रयत्न केलो आनी सुरवातेक शेतकऱ्यांनी ती मानून घेवंक ना. जशें जाका कळ्ळें ताणें ताका लक्षांत केलें आनी त्यामुळे तातूंतल्यान दुप्पट तिप्पट उत्पन्न येता हो जेन्ना लक्षांत आयलो आनी त्या वेळाचेर शेतकार मोठ्या प्रमाणात पीक घेवपाक लागले आनी तातूंतल्यानच जे आसा न्ही गोंय भारतभरांतले भात शेतीमध्ये एका एकरीक हायेस्ट उत्पन्न काडपाचो विक्रम जो आसा तो आमी गोंयांत केलो आनी तातूंतल्यान त्या विक्रमांतीस भारत सरकारान जे विविध क्षेत्रांमध्ये प्रयोग करता तांकां सन्मान करता तांकां एवॉर्ड दितात आनी त्या वेळाचेर 2015-16 सालाक जे आसा न्ही की आमकां गोंय राज्याक आसा न्ही 1 कोटी रुपया दिवन कर्मण्य पुरस्कार दिवन आसा न्ही की भारत सरकारान म्हणजे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन आमकां गोंय राज्याक सन्मानीत केले आसा न्ही आनी तो काळ म्हज्या एग्रीकल्चर मिनिस्ट्रीचो काळ आशिल्लो. सर तुमचो सामाजीक क्षेत्रांतलो वावर कृषी क्षेत्रांतलो वावर युवा क्षेत्रांतलो वावर हो सगळो वावर करता आसतना दर एका मनशाक आपलें एक घर आसचें अशें दिसता आनी तुमी एक वेगळी संकल्पना ह्या दिसांनी ती बरी गाजता गोंयभर आनी गोंय भायरय आतां गाजपाक लागल्या की श्रमदान नांवाची तुमी संकल्पना मुखार व्हेली आनी हातूंत भितर जायते कार्यकर्त्यांक तुमी जोडटात जायते कार्यकर्ते एकठांय करतात तुमच्या हाताक हात घालून वावर करतात
हे तुमची सुरुवात आणि मुखावयलें ध्येय हाजे बद्दल थोडेशें. बरें, एक गजाल हांव सांगता की श्रम करप हो म्हजो पिंड किंवा आमच्या गांवांतले जे लोक आसा खरें पिका आसा जे आमचो पिंड ताका कोण तर नाकारूं शकना. मागीर आदर्श युवक संघाच्या माध्यमांतल्यान त्याच हाजो श्रमदान करपाक सुरवात केली. वेगवेगळ्या गांवांनी रस्ते बाकी सगळे सुरवात केली. आणि आदर्श पयलीं बरेच आदर्श युवक म्हणजे 94 95 ताजोच ते कंटिन्यू आमी दवरले. आणि ते करता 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 लक्षांत येलें की हांगा आज हांव राजकीय क्षेत्रांत पावलो आणि आज हांव गोंय राज्याचो सभापती आसा. त्यामुळे हांव एक विचार करतालो की हांव 365 दीस काम करतलो असो म्हजो एक इरादो आसलो. म्हणजे अनेक लोकांक प्रश्न उरतालो सभापतीन आनी 365 दीस काम कितें करतलो काय म्हणटा. हांवें ह्या सगळ्याचो म्हणजे श्रमदान किंवा श्रम करप, लोकांक आशिल्ली गरिबी, लोकांची गरिबींतल्यान मुक्त करपाची म्हणत आसा आणि प्रत्येक दिसताक त्या गरिबांतलो गरीब मनशाक म्हजें स्वताचें घर बरें आसचें हें प्रत्येक मनशाक दिसता. आनी तशा तरेचीं घरां हांवें जेन्ना इलेक्शनाचें फिरता आसतना त्या वेळाचेर हांव पयलीं आनी त्या वेळाचेर हांवें त्या वेळाचेर विचार केल्लो की हांव घर बांदतलों. आनी पयलो प्रयोग जो आसा न्ही तो आमी खोतीगांव बड्डे गांवांतलें कमलाकर वेळी गांवकर हाजें घर बांदून आमी सुरवात केलो. अवघ्या 22 दिसां भितर आमी तें घर कंप्लीट केलें. आनी तातूंत एक स्फूर्ती आयली, ताकद मेळ्ळी आमकां की आमी करूं शकता म्हणून. आणि तो बोच विशय आमी धरलो की गांवाची आमची एक परंपरा आशिल्ली. गांवपण, मनीसपण, प्रत्येक मनशाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली अशें खूब मोठी आमची परंपरा आशिल्ली. त्याच हाका विशयाक ताकद दिली. आमचे सगळे कार्यकर्ते सांगलें हें आमचें गांवपण, हें आमचें गांवाची आशिल्ली परंपरा आनी ती सगळ्या लोकांक पटली. आनी आज ह्या श्रमदान कन्सेप्टाक जो आसा न्ही लोकांनी भरभरून जे आसा न्ही श्रम करपाक लोक येतात आणि त्याच बरोबर ताका पयशे दिवपाक आर्थीक मदत करपाक लोक येतात. आमी आतां पर्यंत 40 घरां कंप्लीट केली आणि आता आमची कॉन्फिडन्स जो आसा न्ही तो वाडलेलो आसा. आनी खूब लोक म्हणजे पयशे देणारे लोक जोडपाक लागले आसा, श्रम करपाक लोक देणारे आसा न्ही आतां आमकां कठीण कांय दिसना. आनी ह्या वर्साक तर आमी मे पर्यंत जे आसा न्ही की 50 घरां बांदपाचो टार्गेट आमी घेतलो आसा आनी ते सहजपणे पुराय करतले. लोकूय आतां खूब वेळ पळयता. आनी ह्याच गजालींतल्यान आमी खऱ्या अर्थान गोंयचें गांवपण, मनीसपण म्हणजे प्रत्येक मनशाक जी भावकी जी आसा प्रत्येक मनशाक जगोवपाची आसा एकमेकाक आदार करपाचो परत जिवंत रिएस्टाब्लीश करपाचो प्रयत्न ह्या श्रमदान कन्सेप्टान करता. आनी ह्या श्रमदान कन्सेप्टान आसा न्ही की आतां म्हणलें तुमी काणकोणच न्ही गोवा भर न्ही ताजो व्याप्ती आसा न्ही देशभर पावले आसा की त्यामुळे आमी खऱ्या आज म्हाका लक्षांत येवपाक लागलें खऱ्या कॉजाक आमी हात घातलेलो आसा आनी लोक आमकां साथ दिवपाक लागले. आनी हेच विशय आसा न्ही हे नवीन अशें कांयच न्ही ते आमचेच गोंयचे मूळ विशय आसा न्ही त्या विशयाक धरून बी गेले जायत न्ही हें आमकां शक्य आसा. तुम्ही बरे विचार घेऊन मुखार वतात आणि हे बरे विचाराक तुमकां आदाराचे हातय मेळटात आणि आदाराचे हात मेळून तुम्ही ते जैता कडेन तुमचें कार्य व्हरतात. गांवगिऱ्या वाठारांतल्यान तुम्ही मुखार सरता आसतना गांवच्यो रानभाज्यो आणि ह्या रानभाज्यांचेरय थोडोसो तुम्ही अभ्यास करून तेंय बी आज लोकां मुखार हाडपाचो तुम्ही प्रयत्न करतात. हाजेर थोडोसो उजवाड घाला. तें करता आसतना लक्षांत आयलें की आज अनेक प्रकारचे व्याधी, अनेक प्रकारचे कॅन्सर, अनेक प्रकारचे केमिकल वापरलेली आमी भाजयो बाकी खाता हे आमी दिसता. म्हणजे आमी सहज बाजारांत उखलून हाडटा. आमकां तेजे दुश्परिणाम खबर ना आनी मागीर तेजे आमच्या शरिराचेर दुश्परिणाम जायत आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता सादारणशे 100 वर्सां पयलीं गेले आसत जर जायत म्हाका दिसता आमी केमिकल फर्टिलायझर वापरलेले खंयच्याच प्रकारचे भाजयोय खायनाशिल्ले, भातय खायनाशिल्ले, तांदूळ खायनाशिल्ले, खंयच्याच प्रकारचे ना. आमकां पूर्णपणे 100% ऑर्गेनीक भाजयो आमकां मेळटाल्यो. आनी तातूंत मध्ये जो विशय आयलो आज आमचे कडेन लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी तो विशय व्हरता फुडें. म्हणजे स्टॉल घालून जे आसा न्ही माडयो, कणगां ही सगळी आसा न्ही ऑर्गेनीक लोकांक ताजें म्हत्व पटोवन दिवपाचे प्रयत्न करतात. आनी ताच्याय प्रेरीत केले जायत न्ही. सिजनाक जर विचार केलो जायत न्ही पावसाक जे आसा न्ही जून ते ऑगस्ट सप्टेंबर पर्यंत आसा न्ही आमकां नॅचरल ज्यो भाजी मेळटा त्यो रानाक आमकां सहज मेळटा. म्हणजे त्यामुळे ह्या भाजयांचें म्हत्व आजच्या शाळेंतल्या भुरग्यांक, पालकांक, नवीन जे पेरंट्स आसा न्ही नवीन पेरंट म्हणजे आतां शिकिल्ले त्यो ह्या लोकां पर्यंत पावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी त्या भाजयांचे मेडिसिनल व्हॅल्यूज जे आसा कितें आसा ते प्रमोट करपाचे प्रयत्न केलो. आनी फाटल्या 2 वर्सां आमी तो प्रयत्न करता आसतना फाटल्या वर्सा रानभाजी फेस्टिवल हो राज्यव्यापी आमी केलो आसा न्ही उद्दम खूब मोठो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आनी त्या एग्रिकल्चर खात्यानूय तो विचार उखलून धरलो की आमकां सिजनल भाजयो आसा न्ही
आमकां पणजे मडगांव बाकी सगळ्या काणकोणचे दिवच्यो अशा तरेच्यो तांणी आमचे कडेन डिमांड केल्ली आसा. त्यामुळे तो प्रयत्न आमी सुरवात करतले आनी तातूंतल्यान गांवांतल्या लोकांक 4 पयशे मेळटले. म्हणजे रानांतली फुकट भाजी हाडप आनी 4 पयशे जर आर्थीक सदनता जावंक शकता अशा तरेचो विशय त्या वेळाचेर आमी केलो. त्यामुळे म्हाका दिसता की आज ह्या रानभाज्यांचें म्हत्व लोकां पर्यंत पावप आनी ऑर्गेनीक जे प्रोडक्ट जे आसा लोकांक दिवप आनी आतांतल्या भुरग्यांक जे आसा न्ही त्यो भाजयो खावपाक प्रेरीत करप आनी तातूंतल्यानच आमी रानभाजयेचे आज पिझ्झा म्हणलें की भुरग्यांक थोडेशें एट्रॅक्शन जाता. त्या रानभाजयेचे पिझ्झा आमी पयर ते खूब मोठ्या प्रमाणात दिले आनी ते भुरग्यांक आवडपाक लागले. सर, समाजातल्या सगळ्या घटकांक एकठांय हाडप, तांकां मुखार घेवन वचप, तशें हें बरें जोखमीचें काम आनी सगळ्या समाजातल्या घटकांक तुमी एकठांय हाडून तुमी हो सगळो वावर मुखार व्हरतात. तुमचे सामाजीक वावर किंवा सगळो तुमी जो आज मेरेन तुमी वावर केला सगळ्यांक बरोबर घेवन गेल्यात तुमी. हालींच बिरसा मुंडा जयंती मनयली आनी ह्या बिरसा मुंडा जयंतींतल्यान तुमी सगळ्या घटकांतल्या लोकांक एकठांय केले, तरणाट्यांक धरून जाणट्या नेण्ट्यांक सगळ्यांक आनी सगळ्या घटकांतल्या. तर ही संकल्पना तुमच्या तकलेन आयली कशी आनी तुमी हें कशें मुखार घेवन गेले? न्ही, आज गोंयचे समोर जे आसा न्ही कितलेशेच प्रश्न दिसपडटा. म्हणजे कांय विधायक कामां खातीर कांय लोक प्रयत्न करता ताका रिजल्ट मेळटा. पण गोंयचें एकंदर जे विकास खुंटपा खातीर, गोंयचें नांव बदनाम करपा खातीर अशा कांय शक्ती ज्यो प्रयत्न करता आनी त्या खातीरच म्हाका दिसता की आमी पयलीं म्हणटाले अशें 10 जाणटी जीव आमची जाणटी म्हणटाले. 10 जाण एकठांय आसत जाल्यार ती कितें जावंक शकता. नासत जर जायत न्ही. जण एकटो प्रयत्न म्हणटा अरे तें हांवें करपाचें न्ही, तें कोणी तरी सरकारान करपाचें, तें कोणें आनी करपाचें, तांणी करपाचें, अशें तें उलयत वता. बरोबर. आनी आपल्या आंगा वयलो चिखल जो आसा न्ही झडकायत आसता. त्यामुळे म्हज्या इतल्या वर्सांचो संघटनाच्या ताकदीचेर हांवें अनेक ते विशय फुडें व्हेले की 10 जाणांक बरोबर घेवन म्हणजे सगळ्याच स्तराच्या लोकांक बरोबर घेवन आनी जर विकास आमी फुडें वतले जायत न्ही, हांव ह्या जातीचो किंवा हांव त्या जातीचो ह्या धर्माचो अशें म्हणून विकास जायना. आनी त्यामुळे की भगवान बिरसा मुंडाची जयंती सेलिब्रेट करता आसतना तोच मोग आमी दवरलो की आज ज्या लोकांनी देशा खातीर खूब मोठें काम केल्लें आसा, शिवाजी महाराज आसूं दी, विवेकानंद जे आसूं दी, अशे कितलेशेच क्रांतिकारक जे आसा न्ही जेणे जातीचो धर्माचो विचार करूंक ना आनी तांणी फक्त केवळ आनी केवळ आसा न्ही देशाचो विकास केलो. आनी हे जर आयकॉन जर आमच्या समोर आसत जाल्यार हांव नॅशनल लेवलाचेर भारतीय जनता पार्टीचो ट्रायबल मोर्चाचो सेक्रेटरी आनी त्यामुळे तोच विशय आसा न्ही आमच्या देशाचे पंतप्रधान आमच्या पार्टीन हे सगळेचेर लावन दवरलो आसा आनी भगवान बिरसा मुंडाचें चरित्र लोकां समोर येवचें, एक हिंदू आयकॉन म्हणून येवचें आनी जी एक नवीन आयडियोलॉजी लोकां समोर येवची. आनी तो विशय तेणें राष्ट्रीय स्तराचेर म्हाका सांगलो. तो म्हाका विशय क्लिक जालो आनी समजलो हांवें ताजे खातीर गोंयांत कित्याक तो विशय वळखलो आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तसो आदेश दिल्लो आसा आनी ताज्या पेक्षा किंबहुना कितलेशेच पटीन जो आसा न्ही ती रॅली सक्सेस करपाचो प्रयत्न केलो. म्हाका दिसता हांवें सुद्दां कल्पना केल्लो म्हणजे सगळ्या स्तराचे लोक आमकां सहकार करतले, सगळे आमदार सहकार करतले, सगळ्या धर्माचे सगळ्या जातीचे लोक सहकार करतले अशें हांवें कल्पनाच करूंक नाशिल्लें. पूण ताच्या कल्पनेच्या पलीकडे वचून आसा गोंयांत आज पर्यंत अशें एदी मोठी रॅली केन्नाच जाली ना. 10,000 बायक रायडर की सगळ्यांनी पेडण्यां साकून काणकोण पर्यंत येवप आसा न्ही हो विक्रम जाल्लो आसा. आनी ताजी चर्चा पयर राष्ट्रीय स्तराचेर जाली की अशें एक सभा आशिल्ली आनी ते सगळे रिपोर्ट्स आमी सबमीट करतले. ताणें म्हणलें की संपूर्ण भारत देशांक अशा तरेची रॅली जावंक ना असो ताचो उल्लेख केलो आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता एक भगवान बिरसा मुंडाचो विचार की गोंयच्या प्रत्येक स्तरा पर्यंत पावपाच्या दृश्टिकोनाचो प्रयत्न आमी सगळ्यांनी केलो आनी ताका यश आयलें आनी तातूंत एक प्रकारचें म्हणजे फुडल्या काळांत सुद्दां जो आसा तो कार्यक्रम जो आसा न्ही डबल सक्सेस जावपाचे संकेत त्या लोकांनी दिल्ले आसा. आनी खरो कन्सेप्ट जो आसा न्ही समाज एकठांय घेवपाचो आसा न्ही समाजाचे प्रश्न समजून घेवपाचे आसा जे प्रयत्न ह्या सगळ्या विशयान जावंक शकता त्या संदर्भात ताका समाज मान्यता ह्या विशया खातीर मेळिल्ली आसा. सर, 1994 तुमचो वावर म्हणजे हांव पळयता त्या प्रमाणे, कारण हांवूय ह्या युवा क्षेत्रांत वावर करपी आनी तुमचो जो वावर आसा तो पळोवन आमकांय बी प्रेरणा मेळटाली. आनी तुमी हो वावर मुखार व्हरता आसतना सगळ्यांक बरोबर म्हणजे सगळ्यांक एके कडेन करपाचो तुमचो वावर तेन्नाच्यान आमी पळयतात. म्हणजे सगळ्यांक बरोबर घेवप, सगळ्यांक एकठांय हाडप आनी सगळ्यांक घेवन मुखार वचप. तुमचे सगळे हितून भितर तुमी मंत्री जावं किंवा समाज कार्य, युवा कार्य ह्या सगळ्या वावरां भितर तुमी सगळ्यांक एकठांय घेतल्या आनी बिरसा मुंडाच्या नांवानूय तुमी सगळ्यांक एकठांय हाडले.
लोकोत्सवाच्या नावान तर तुम्ही हजारांनी लोकांक एकठांय हाडटात, लाखांनी लाखांनी अशे लोकांक, लाखांनी लोक हांगा येतात आनी ह्या प्रांगणात येतात आनी आमकांय तुम्ही आपयतात, आमकांय बी हांगा संद मेळटा. गोंयचे सगळे कलाकार येतात, गोंयचे सगळे परीक्षक येतात, गोंयचे गोंया भायलेय लोक येतात आनी अंतरराष्ट्रीय मळार तुम्ही तुमचे कडेन हांगा आमी येवन जेन्ना पळयतात तेन्ना ही सगळी संकल्पना सुरवातींतल्यान आतां मेरेन तुम्ही व्हरता आसतना तुमकां कितें अनुभव आयले अशे? न्ही, खूप बरे आणि वाईट असे दोन्ही प्रकारचे अनुभव आसा की ह्या विशयाक सुरवात करत असताना आमच्या डोळ्यांसमोर एक मोख सारकी आणि ती मोख आसा न्ही दिसान दीस घट्ट जायत गेली आणि लोकोत्सवाची संकल्प फुडें हाडटा आसतना लोकसंस्कृती, गांवपण, मनीसपण म्हणजे गांवांतले जो भाव जो आसा ताका घट्ट धरून जो आसा न्ही की लोकांक आमचें मिशन कितें आसा तें पाजोवप हो विशय आशिल्लो. राजकीय क्षेत्रांत आयलो अशें म्हणून न्ही, सामाजीक क्षेत्रांत सुद्दां आसतना सुद्दां तें लोकां पर्यंत पावप विजन कितें आसलें आसतना आज जर हांव तें विजन पळयतां की समृद्ध काणकोण, की हांगा एक समाजाचो प्रत्येक मनीस समाधानी सुखी समृद्ध आसचो हें स्वप्न पळयतां आनी ही बळकटी तीच आसा. म्हणजे आदर्श युवा संघाची 94 पासून जे आमी सुरवात केल्ली आसा न्ही आणि आमच्या विशयाक एक ताकद आणि स्ट्रेंथ मेळची म्हणून आसा न्ही लोकोत्सव. म्हणजे म्हजे सारको सामान्य मनीस आसा न्ही कितले लोकां म्हणून म्हजें विजन सांगतलो मिशन सांगतलो हो प्रश्न म्हाका पडटालो की लोक कितले हांव कॉमन आसले कारण म्हजे पयशे हे ते तगडी नासले कारण आसा लोक कोणाक मानता जेचे कडेन पयशे आसा तो जेचे कडेन खानदानी परंपरा आसा ताका मानता पण म्हजे सारके कॉमन मनशाक मानना. म्हणजे म्हजे सारक्या मनशाक कॉमन मनशाक मानतले जर जायत न्ही जाल्यार आमचे मध्ये दम आसा हें दाखयलें जर जायत न्ही अशा तरेच्या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी लाखो लोकांक देश आज देशांतले अनेक राज्यांतले जे लोक हांगा येतात आणि आमी म्हणजे अनेक विद्वान आणि ते जी शाबासकी दिता आसा न्ही तातूंत एक स्पश्ट धोरण जें आसा न्ही आज आमकां लक्षांत घेवपाक जाता की लोकोत्सव ही आमची एक हतियार म्हणजे आमचो विचार लोकां कडेन पावपाक जाय आनी त्या विचाराक मान्यता दिवपाक जाय. आज लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमच्या मिशनाक जे आसा न्ही ताकद दिवपाक जे आसा न्ही आमी समर्थ केल्ले आसा आनी म्हणून जे आसा न्ही की आज तुमी म्हणटाले पळय न्ही लोक नाशिल्ले त्या जाग्याचेर सुद्दां आसा आनी आमी हांव तर अनेक जण म्हणटात जंगल में मंगल म्हणटात येता आसतना सगळे जंगलांत सगळो आमी प्रवास करीत येता हांगानी कितें आसतलें गो पळय पूण हांगा येतकच प्रत्यक्षांत ती शाळा ते लोकोत्सव आनी ते लाखांनी लोक जे पळोवन आसा न्ही लोक अशे तृप्त आणि समाधानी आणि आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्याच्या फाटीचेर थाप मारत वता आणि ती ताकद जी आसा न्ही आमकां आमचें मिशन आनी विजन फुडें व्हरपाक आमकां पुरो येता. सर ल्हानपणांतल्यान तुम्ही त्रासांतल्यान कश्ट करून त्रास करून म्हणजे वावर करून तुम्ही मुखार सरल्यात. खुबशे बरे वायट प्रसंग तुम्ही अनुभवल्यात, खुबश्या प्रसंगाक तुम्ही तोंड दिलां. तुमच्या जिणेंत वेगवेगळ्यो अडचणी आयल्या, वेगवेगळे कठीण प्रसंग आयल्या, जायते बरे प्रसंग आयल्यात. असो एक जिणेंतलो प्रसंग जंय तुमकां खूब दुख्ख जालें असो एक जिणेंतलो प्रसंग तुम्ही आमचे मदीं जिवनाक हांवें खूब कठीण समस्या प्रश्न म्हणजे ती एक व्हडली कथाच आसतली. बरोबर पण हांव तुमकां तातूंतलो एक सांगता आसतना एक सामाजीक क्षेत्रांतलो प्रसंग सांगता. बरोबर आदर्श युवा संघाची स्थापना 94 जातकच 98 सालाक जे आसा न्ही म्हणजे अशा संस्था असे कार्य आणि त्यानंतर नेहरू केंद्र मेळिल्ले अवॉर्ड बाकी सगळे म्हणजे प्रकाश सुतांक आयिल्ली संस्था त्यामुळे एक राजकीय लोकांचो म्हजे कडेन लक्ष आशिल्लें म्हणजे हांव तांकां समर्पीत जावचें अशें आनी त्यामुळे हांवें एक ठरयिल्लें की म्हजी संस्था आनी म्हजें काम आसा न्ही खंयच्याच राजकीय मनशाक हांव समर्पीत करचो ना. बरोबर म्हणजे असो प्रकारचो एक ठरयिल्लो की म्हाका हांगच्यो समस्या प्रश्न सोडयतले जायत न्ही कोणाचो आसरो घेवन करचो ना स्वताच्या हिमतीचेर करचो. आनी त्यामुळे ह्याच विशयाचें की अनेक राजकीय लोकांनी ताजे वक्र दृश्टी वायट दृश्टी म्हजेर आनी आमच्या आदर्श संघाचेर पडली आनी तातूंत मध्ये की आमकां 99 आमकां 2001 सालांतलो लोकोत्सव मागीर म्हणजे 2000 सालांत लोकोत्सव केलो बाकी सगळें काम भरभराटी जालें. आमची लोकोत्सव आनी आदर्श संघाक सोंपोवप अशा राजकीय लोकांनी दावाकले आनी ताचेर जी मात आमी केली आसा न्ही म्हणजे अवघे म्हणजे इतले मोठे प्रमाणात जे संख्याबळ आशिल्ले कार्यकर्ते आसा न्ही अवघे एक 10-15 कार्यकर्ते उरले. म्हणजे म्हाका दिसतालें की आदर्श संघ सोंपता काय कितें लोकोत्सवाचे विशय विजन सोंपता काय कितें अशा प्रसंगा वेळाचेर जें हांव तोंड दिलें म्हणजे ती ताकद ते कार्यकर्ते दिल्ली आसा न्ही त्या सगळ्या राजकीय लोकांचे तगडे लोकां कडेन झगडे मारून उबी रावपाचो प्रयत्न केला आसा न्ही म्हणजे जो आमी सोंपता काय उरता असो प्रसंग आशिल्लो आनी त्या हातूंतल्यान जे आसा न्ही मात करून वळयलें
आणि तो म्हज्या आयुश्याचो म्हणजे खीण जो आसा न्ही म्हणजे आमी डिसिजन कठोर डिसिजन घेता जगोवपाचें किंवा आदर्श संघ जगोवपाचें आनी फुडें वचपाचें आनी त्या राजकीय लोकांनी दिल्ली टक्कर जी आसा न्ही ती म्हज्या आयुश्यांतली अत्यंत म्हणजे त्या तगड्या लोकांनी दिल्ली झूज आणि तो प्रसंग आसा न्ही अत्यंत दुःखद प्रसंग आशिल्लो आणि त्या दुःखद प्रसंगात दिल्ली फायट किती प्रेरणादायी आसली खरं म्हणजे बरे कामाक सगळ्यांनी आधार करूंक जाय आणि तुमचे विचार बरेच आशिल्ले आणि बरे विचारानच तुम्ही मुखार वताले आता तरी अडचणी येतात आणि अडचणीचेर मात करून मुखार वता आणि ते तुमचे तर म्हणजे पिंडांतच भितर आसा तुमचे त्या रक्तांतच भितर आसा की जी कितें अडचण येता त्या अडचणीक तोंड दिवप वायट प्रसंग येतातच पूण तातूंत भितर तुमचे ह्या सगळ्या वावरां भितर तुमचे घरकान्नय बी तुमकां सांगात दितात तुमचो सगळो घराबो ह्या वावरांत झुपलेलो आसा एक सुखाचो आनंदाचो असो एक खीण सुखद अनुभव इतलोच म्हणजे गाकुवेची चळवळ हांव फुडें व्हरतालो म्हणजे सादारणचो गाकुवेच्या चळवळीचो 98-99 जो पीक टायम आशिल्लो 98 अप टू 2000 बरोबर आणि त्या वेळामध्ये हांव खंयच्याच राजकीय पक्षाची कोणाचीच संबंध नाशिल्लो 97 नाच आशिल्लो म्हणजे खंयच्याच राजकीय लिडरांशी संबंध नाशिल्लो राजकीय पक्षाशी संबंध नासलो फक्त केवळ सामाजीक क्षेत्रांक पिंड इतलेंच खबर आशिल्लें आणि हांव एक सादो शिक्षक आशिल्लो पूण एक सुखद अनुभव असो की 2000 सालाची घटना म्हणजे काकुवेची चळवळीचें आंदोलन म्हणजे एक 2-3 आंदोलनां म्हणजे काणकोणचें अधिवेशन फोंड्याचें अधिवेशन केप्याचें अधिवेशन ह्या हिरिरीन जें आसा न्ही आनी हांवें काम केलें आनी त्या वेळी फोकसांक आयलो त्या वेळी बरोबर आणि अचकत एक दीस म्हाका म्हज्या स्कुलांक जें आसा न्ही की पयल्या दिसाक एकदां फोन आयलो की रमेश तवडकर अशी मुख्यमंत्री उलोवपाक सोदता उलोवपाक सोदता म्हणजे हांव ते पयल्या दिसाक फकाण जालें म्हणजे कोण ते म्हणजे फकाण करता म्हणजे हांव तातूंत लक्ष दिवना आनी दुसऱ्या दिसाक न्ही एक 4-5 दिसांनी एक परत एक फोन आयलो आनी आमचे हेडमास्टर जे आसा न्ही ताका फोन आयलो की ताका सांगलें की गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर रमेश तवडकर अशी उलोवपाक सोदता हो म्हज्या आयुश्यांतलो अत्यंत सुखद अनुभव आशिल्लो म्हणजे हांव राजकीय क्षेत्रांत पंच ना सरपंच ना कोणूच नाशिल्लो अशा व्यक्तीक म्हणजे आनी ताणें ह्या गाकुवेच्या चळवळींतल्यान की ह्या हातूंतल्यान विशय करून आसा न्ही की आमगे देशाचे उपपंतप्रधान अडवाणीजी मेळपाक वचपा आशिल्लें आनी त्या डेलिगेशनाक म्हाका निमंत्रण करपा खातीर ताणें फोन केल्लो तो म्हज्या आयुश्यांत आसा न्ही सुखद धक्को देण्याचो अनुभव आशिल्लो सर तुम्ही आमची प्रेरणा आणि आमकां प्रेरणा दिवपा सारको तुमचो वावर आमकांच कित्याक सगळे पुराय आमच्या गोंयकारांक किंवा पुराय देशाक प्रेरणा दिवपा सारको तुम्ही वावर केला तुमच्या वावराचेर आमी नजर आयज मारली आमची छाती सामकी उमेदीन भरून आयली आणि असो वावर सगळे कडेन जावचो हिवूय उमेद आमकां दिसली सर तुम्ही मुजरत दूरदर्शनाचेर ह्या आमच्या दूरदर्शनाच्या सगळ्या आयकुप्यांक ही संद दिली आमकां ह्या वास्तूची भेट घेवपाक संद दिली तुमची संकल्पना तुमचे विचार तुमची प्रेरणा तुमचो आदर्श हो मुखार असोच फुलोनी आणि तुमकां देवान ह्या सगळ्या मुखावेल्यो तुमच्या संकल्पनाक आकार दिवपा खातीर देवान तुमकां शक्त दिवची अशें देवा लागीं आमी मागुया ह्या वेळार आणि तुमचे फुडलें कार्य उदरगतीचें कार्य समाज कार्य किंवा राजकार्य जें आसा तें सगळें अशेंच चालीक रावतलें आनी चलत रावतलें तुमकां आरोग्य आणि देवान बळकटी दिवची अशें देवा लागीं मागुया सगळे आमचे जे गोंयकार भाव भयणां हे पळयतात आमचे जे लोक हे पळयतात कार्य ताजी उत्स्फूर्त घेवन अशेंच कार्य घडत रावचें तुमकां देवान शक्ती दिवची अशें देवा लागीं मागुया तुमी मुजरत दूरदर्शनाचेर आमकां आदार केलो तेन्ना देव बरें करूं सर देव बरें करूं